आयच्या दिसाक हो थोडोसो वेळ पवित्र संस्काराशी बसून आयज आमी केरे भाशेन आमच्या धर्म प्रांतांत आमकां सुरक्षा दिवपी आमचे राखणदार, आमचे पुलीस जावं आमचे मिलिटरी जावं आमच्या गोंयांत आमच्या भारतांत आमच्या संवसारांत सगळे वटेन आमची सुरक्षा करतात, आमची राखण करतात. आयज ह्या सगळ्या भाव भयणां खातीर आमी मागता. आमी सगळीं सांगता ह्या पवित्र हो देवरांत वांटो घेतना सगळे आमचे जे पुलीस आसात, भाव भयणी जावं आमचे मिलिटरी जावं ऑफिसर्स जावं आमचे ट्रॅफीक पुलीस, अदीक करून ह्या कोवीड-19 पॅन्डमीक जायते वावुरल्यात आयज तांचे खातीर आमी मागता. आमची सुरक्षा करता आसतना ह्या दिसांनी जायते घायाळ जाल्यात, थोडे मरून गेल्यात, जावं वतान पावसान थोंडायेन रातचे आमची राखण करतात. आपले लौकीक आपोवणे देवाक मानता ते भाशेन ते अदीक मोगान जिवंक आनी सुरक्षा न्हय एक जबाबदारी कशी पूण आपलो मोग पोरजे सवें दाखोड करूंक आयज ह्या भाव भयणां खातीर आमी मागता. तर आमी सगळीं सांगता जेन्ना वेळार जेजू आमचे मोदें येता येवकार ताका दिवया. तो आमचो राखणदार, आमचो सर्वणदार, आमचो जेजू स्वामी. तर सगळे आमच्या भाव भयणांक, आमचे पुलीस, मिलिटरी, आमचे ट्रॅफीक पुलीस सगळ्यांक जेजू मुखार घालून ताणें आपले लौकीक आपोवणें मोगान जिवंक तांकां बरी भलायकी कुरपा ह्या अध्यवरांत आमी मागुया. आनी वेळार सगळीं आयती जावया काळ जमनान बरे भाशेन आमी बसूया आनी आत्मिकतायेन ह्या अध्यवरांत वांटो घेवया. सगळ्यांक तुमकां पवित्र बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान मोगाचो येवकार दिता. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोवे येवकार पवित्र तुका आमचे मोहुदे तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सोवे तुझे जीवे उदो सासनाक वावती जो उजवणार आणि बुद्दिना सोगले तूं चोलो तूं ते जिवे उदो सासनाक वावती सो उजवणार आणि सोगले तूं चोलो येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां राव तूं आमचे सो येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां राव
आमचे सोवे हाले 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 आमचो दोनी आमचे मदें हाजीर आसा हो जेजू पोरजेचे सुरक्षाक लागोन आमचे पासत संवसारांत आयलो तोळोच वेळ ओगीच रावुया आनी जेजूचे आसने बगुया सगली मान बागोवन ताका नमस्कार करुया मोगळा जेजू आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता हे आयचे दिसा पासत तुका वाकांटा तुजे देण्या पासत पोरजेची सुरक्षा करूंक लौकिकांक तुवें आपणें दिल्ल्या पासत जायतीं आमकां भिडयल्लीं तुवें राखलीं सांबावलीं तूं सदांच आमकां राखताय सांबाळटाय मोगाळा जेजू तुका दिनवासूंक फावो वाखाणी फावो कित्याक तूं राजांचो राजा दोनांचो दोनी तूं हेच आर्गांच्या मनान आमी गायन गावया E4 page 78 देवाक आर्गां दिवया देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया मा तुका वैभव तुका एकाच कोर्या देवा आर
पोरजेची सुरक्षा करूंक लौकिकांक जायती आपणें दिल्ली आसात, पुलीस, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी आदी। पोरजेची बरी सुरक्षा जावंक कायदे आनी अधिकारांची गरज। देव आमकां कसलो संदेश दिता तो हे देवाचे उतरान चिंतन आयकुया। देवाचे उतर मार्कुच्या शुभवर्तमान 12वो आवेसोर 13-17 ओली। मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बोरी कबर। मागीर जेजूक उतराक सांपडावूंक फारिजेवांतल्या आनी हेरोदीच्या पोक्षांतल्या कांय जाणांक ताचे शीन धाडले। तांणी लागीं सरून ताका अशें म्हणलें, गुरुजी तूं स्वतान चलताय आनी तुका कोणाचीच भिडान ना म्हूण आमी जाणव, कित्याक मनशाचें तोंड पळोवन तूं उलयनाय आनी देवाची वाट स्वतान शिकयताय। तर राजाक दंड फारीक करूंक येता की ना, आमी तो फारीक करचो की ना, ताचें दोंगेपण वळखूंक तांणी तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मांडूंक सोदतात? एक दिनार म्हाका हाडून दियात, पळोवया। तांणी ताका एक हाडून दिलो आनी ताणें म्हणलें, हें रूप कोणाचें आनी हें नांव कोणाचें? ताणें म्हणलें, सम्राजाचें। पोती पाळून जेजून तांकां सांगलें, बरें तर सम्राजाचें तें सम्राजाक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात। आनी ताचो जबाब आयकून ते अजाप जाले। जेजू क्रिस्ताची बरी खबरी। बाणी तुका क्रिस्ता। हे देवाचे उतराक जबाब कसो गायन गावया। B6 पेज 22। सुमिया तुजी उतरां। थोडोसो वेळ हे जेजूच्या उतराचो नियाळ करूया।
जेजूच्या म्हण्यारपणांचो मुखी हेतू म्हळ्यार मनशाचें सर बरेपण, मनशाचे बरेपणा खातीर पावतना जेजूक जायते पावटी जुदेव धर्माचे कायदे मोडटाले। फारिजेव आनी दोन शास्त्री ताका कोसाक लावूंक सोदताले, पूण तो तांचे चोपकांलो सदांच सुंटालो। हाका लागून जेजूक कोसाक लावूंक फारिजेव एक नवी पद्दत सोदून काडटा। ही आमकां आयचे देवाचे उतरांत मेळटा। जेजू मुखार प्रोश राजनितीक पॉलिटिकल मांडटात। दोन ना फारी करप साम्राज्याचेर एक व्हड अपराध जावन आसलो। जुदेव लोक वो दोन फारी करपाचे कायद्याचेर आड आसलोले, पूण फकत भिरांतीन आनी रागान वो दोन ना फारीक करप साम्राज्याचेर आड वचप। पूण जेजू तांकां कायदे सारको जबाब दिता आनी जेजूचो जबाब तांकां घुस्पायता। साम्राज्याचें तें साम्राज्याक दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात। एक बरो राजा वो फुडारी वो सरकार फकत देवाक मानता तेंच परी आपलें रायपण आनी फुडारीपण चलोवंक शकता। देवान मनशाच्या हातान पदवी आनी राजनिती दिलोली आसा जाल्यार लानविकायेन नितीन प्रमाणीकपणान आनी परजेच्या मोगान ही पदवी आनी राजनिती चलोवंक गरज। कित्याक मनीस मनशाक फटयत, पूण देवाक फटोवंक जायना। आनी शेवटाक देवाचें तें देवाक दिवंक पडटा। असलेच कायदे सांबाळूंक आमचे जायते जावं सरकारी वडील, जावं आमचे पुलीस, जावं आमचे मिलिटरी आमची सुरक्षा करता। जे भाशेन चेजून आपल्या काळार ह्या राखणदारांक सरकारी फुडाऱ्यांक मान दिलो जाल्यार आमकांय आमच्या काळार ह्या आमच्या फुडाऱ्यांक आमचे पुलीस फोर्स, आमचे ट्रॅफीक पुलीस, आमचे मिलिटरी जे कायदे सांबाळटात आनी कायद्या वरवीं आमची देशाची राखण करतात तांकां आमी मान रेस्पेद दिवंक गरज। हे तांचे लौकीक आपोवणें बरे भाशेन जिवंक आमी तांकां उक्तेपणीन आदार दिवची गरज हेंच ओडखून घेवंक हे वेळार आमी कांतांचे पासत मागुया। जायत्यो आडकुडी, जायते कोस त्रास, जायतें दूख, जायतें एकसुरपण, लोकांची तिका, लोकांची वायट उतरां, ओतान उबे रावन थोंडायन जावं तिंट्याचेर, नाक्यांचेर, रस्त्याचेर जावं रातचे न्हिदनासतना, जावं आमचे शिमेचेर आमची राखण करतात। आमी बरे भाशेन जिवंक आमकां शांती सहजकाय मेळूंक बापा मुगळ्या वेळार ह्या सगल्या आमच्या जावं सरकारी फुडाऱ्यांनी जाणवायेन बरे कायदे ते विचून काडूंक, लोकांची सुरक्षा करतले कायदे, लोकांक एकटावन दवरतले कायदे,
लोकांक बोरेपण दितले कायदे तांणी काडूंक आनी वरवीं हे कायदे राखूंक आदार दितल्यांक सगळ्या आमच्या पुलीस भाव भयणां खातीर आमी मागतां. आपल्या कुटुंबातले पयस ते वेतात दीस रात हुस्को घेवन आपल्याची दुयेंसां पडिनासतना आपली बेस बरी जबाबदारी पाळटात तांचे खातीर आमी मागतां. हे कायदे बरे भाशेन जिवंक जायर पावटी रस्त्यांचेर आमकां ते आडायतात. कुडी जायते पावटी आमी तांकां वायट उतरांनी पाचल्यात. जायते पावटी भिवन जावं आमचे आमी हॅल्मेट घालतां जावं भिवन आमी आमचे मास्क घालतां पूण दुसऱ्यांचो मान रेस्पेद दिवंक दुसऱ्यांची जिवाची राखण करूंक कडेन जायरी पावटी आमी तांकां असल्या उतरांनी वायट उतरांनी पाचल्यात. बापा मुगडा ह्या दिसांनी कितले आमचे पुलीस भाव भयणांक ह्या कोवीड 19 पॅन्डमीक समयार त्रास घोस पडल्यात. आपलें काम करता आसतना कितले जाणांक ही कोर पेस पिडा लागून थोडे आमचे भाव भयणां सोंपून गेल्यांत. ही देशाची राखण करता आसतना दुस्मानान घुरी घालून कितले आमचे जवान हे आमच्या भारताचे जावं आमचे गोंयचे शिमाचेर मरून गेल्यात. आपल्या कुटुंबाचे पडिनासतना दुसऱ्या कुटुंबाची राखण करूंक एक देवान दिल्ले आपोवणे बापा तुवें मोगान दिले आपोवणे ते जियेतात. आपल्या कुटुंबाचे पडिनासतना आमची राखण ते करतात. सगळ्यांक बरी भलायकी मागतना जायते गोडे आपलेपणान जियेतात. जायते गोडे आपलो फायदो पडयतात. जायते गोडे लॉन्स घेवन सुसेगाद जीव जिवंक सोदतात. जायते गोडे कायदे मोडून आपुणूच दुसऱ्यांक कायदे पाळूंक लायतात. असले आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक आमच्या पुलीस भाव भयणांक सगळ्या आमच्या राखणदारांक तुजे जाणवायेन गिन्यानान बुद्दीन वाडय. तुज्या उजवाडान तांकां वाडय. ताणें आपली न्हय पूण पोरजेची सुरक्षा करूंक आनी देव जेजून दाखयली वाट चलूंक जेजून दाखयलो मारोग ताणी चलूंक आनी आपले लौकीक आपोवणे खुशालकायेन देवाच्या मोगान जिवंक हे वेळार तांचे खातीर मागुया. तर हे वेळार आमी सगळीं दिमी घालून हो जेजूचो निमाणो आशिर्वाद आमचेर घेतना. हो आशिर्वाद आयज आख्ख्या संवसारान ह्या देशाची ह्या संवसाराची कायद्यान राखण करूंक वेतना. सगळ्यांक होच देवाचो आशिर्वाद. ह्याच देवाची जाणवाय देवाची बरी भलायकी तांकां मागुया. आनी हो देवरान जें आमी नियाळ्ळां तें आयजूच न्हय पूण सदां काल हे आमच्या राखणदारां खातीर मागूंक आमी देवान तांची आत्मिकतेन राखण करूंक तांकां सगळ्या वायटा विघ्नांतले निवारूंक पातकांतले निवारून ताळण्यांतले निवारूंक आनी हे तरेन आपले लौकीक आपणे जिवंक हे वेळार तांचे खातीर मागूंक वा निमाणो आशिर्वाद तांचेर आमी घालतना निमाणें गायन आमी घेवया. संस्कार इतल्या नोमान करता सडून देती सेवा दोर नवो दोरता
प्रार्थिया देवेका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोन्नाचो उगडास करून दवरलाय. तो तुज्या मासा रोगताचे पवित्र घोटाची भक्ती आनी ह्या वरवीं थांबनासतना तुजे सोरवणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आशिर्वाद घेवंक आमी सगळे आमच्यो तकल्यो भागोवया.